स्मिता तुम्ही कितें म्हणूंक सोदता आतां आयचे जी घडामोडी जाल्यो आनी मागीर प्रतिक्रिया आनी येयल्यो आनी सेक्शन 163 फकत तुमकां लागलें दुसऱ्यांक लागोंक ना पणजेन तुमी कितें पळयता? आम्ही कितें वचनासतना महायुद्ध करनासतना रावली करून दाखयलें मरे ताणी गांधी जयंती थंय केली आमी हांगा करून गांधी पुतळ्याकडे करून दाखयलें मरे आमी अख्ख्या बायलांनी थंय करून दाखयलें मरे ही लाज मरे तांकां कितें गांधी तांचो आज जेणे पळय ते कितें केलां न्ही ते 163 बी लायला पळय गांधी तांचो ना गांधी आमचो मरे गांधी गांधीच्या मनीस तुम्ही चोरून व्हरून गांधी हे करता मरे कितें गांधी जयंती आनी कितें दुसरें तो पळय सांगता कोण तो आमगेलो हो तमळो रोहन खंवटो कितें तो सांगता कितें तो ही जागा पळय आसा ती इन्फ्लुअन्स ऑफ झोना पडना म्हणून आमचे तोंड आनी उक्ती करनाका म्हणून सांग ताका सीएम तूं गेले कितें पळय खंय खंय कित्याक पडटा न्ही आमी सगळीं जाणा पूण तोंड बंद करना हो दमळो कित्याक लागून थंय ती गोडाची देप पळय आसा न्ही त्या देपे लागून हो हे उलयता आनी दुसरें हो आज बीजेपी आसा फाल्यां आनी खंय उडी मारतलो परत मंत्री जावन येतलो आनी ती देप खावपाक सोदता म्हणून हे तो ते इन्फ्लुअन्स ऑफ झोना पडना म्हणून सांगता म्हणजे ताका कारण आहा म्हणटा तूं? हय तो हांगचो थंय थंयचो थंय तळ्यान मळ्या खंयच्यान खंय तरी वचून तो आपल्याला ते देप खातलो तो ती देप खावपाक आनी खंयच्यान वचूं हेवट्यांक वचपाक जायना म्हणून कितें कळ्ळें आमकां हे इन्फ्लुअन्स ऑफ झोना पडल्लेच जाय सारकें मगे आमी परत हांगा येवची ना आमी जाली पळय ताळे बी गेले आमगेले 34 दीस जाले सीएमा काय ताकल ना येवपाक दीस रात हेवटी एम्ब्युलन्सी येता वता आतां तो एम्ब्युलन्सी बसून भोंवता काय कितें तें हांव सांगपाक शकना तुका तुम्ही म्हणटा की तुमकां जाय तशें जाल्या शिवाय तुम्ही हांगासरल्यान उठपाची ना कारण ताजी पळय कितें आसा न्ही महाराष्ट्रा काल गेल्ले आसतना तो पळय ताजी परिस्थिती थंय काल कसो ताका हे दिलें न्ही आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयले कडेन हेज्या उतराचेर आमचो विश्वास ना कितें आतां भिवपाची गरज तुका आसा आमकां ना चिमळकाराक ना दुसरें तो कोण तो पळय सांगता न्ही एकल्यान म्हाका फोन केल्लो थंय निल्ला साकून हो खंय कोण तो केदार नायक पळय म्हणटा तो खंय त्या वटेचो खंयचो आमदार कितें रे तेड्या खंय 5-5 किल खंय पळय तुका साकार वाटल्या आनी त्या वटेन खंय कॅजिनो हाडून घेतला कितें केदार नायक तूं आमच्या बरी खंडाका आनी चिमळकारा तूं जें आसा घरा कडेन रावता आमी फाटीं फुडें रावची ना दुसरें सरकारा सांगता हे पळय भागराचे पत्रे लायल्या ते रातोरात काडचे तूं सरकार रातची घडयता कित्याक म्हणून हे पत्रे काडचे नाजाल्यार रातची आमी पायलो दादले हाडची ना आमी पायलो कळ्ळें हे सांगता तुका आनी आयतार म्हणल्यार टायम दिता हांव ते पत्रे तुवें काडचे नाजाल्यार आमी मोडटलीं मागीर तूं म्हणनाका आमी कायदो हाती घेतलो म्हणून कायदो हाती घेवपाक तूं लायता आमकां आनी आज तुवें ते 163 लायिल्ली न्ही कित्याक नहीं वो आया था ना तुम्हारा नबीद बाबू ये क्या चल रहा है नहीं वो नक्षलवादी है ऐसे तुका म्हणजे पट्टा आशिल्ले म्हणून तुवें ते 163 थंय लायिल्ले देव बरो आज आमी पळयता आनी एक माकोड आसा हांगासर हो नेवो माकोड कोण आमचे आदिवासीचे दुर्भाग्य कितें हे पळय 4 माकोड आसा न्ही ते सद्या थंय आसा त्यांच्या बरोबर आमचे एक कुड्डो एक बेरो एक कितें रे तो ओनो आनी चौथो पळय आसा न्ही तो लोंगडो म्हणून ते आज पसून आमच्या फुडें हांगा पावले ना हो चवथो म्हणटा तो अलिबाबा म्हणटा पळय तो अलिबाबा काय कोण तो हांव नाका पूण ते हय तशेंच म्हण तूं अलिबाबा म्हणना जाल्यार आनी कसलो बाबा म्हण पूण हे आतां बाबा बाई कोण हो ते म्हणपाच्या लायकीचे उरले ना तांकां फक्त आतां नांवान उलो मारपाचो जो पर्यंत आमकां शेलात पोलीचे बरोवन तूं दिना सारकें मगे त्या पर्यंत आनी ते आमकां वाचून दाखयना तेजे कितें कितें बरयलें तें आनी ते खंयचो पॉयंट चुकला ते आमी बी स्टडी करून रावल्ली कडेन ते वाचून दाखयतले आमी तांकां मागीर खंय चुकले ते दाखयतले आनी मागीर कितें कळ्ळें आमी हांगची उठ्ठाली हे लक्षांत धरचें